हालेलुया. आज आख्खो संवसार खुशाल आसा. कित्याक आज आमी आनी एक नव्या वर्सान भितर सरल्या आनी ह्या पासत आमी उर्बेन बरोवन तुमच्या टीव्हीचेर आनी तुमच्या मोबायलान आमी हाजीर जाल्या तुमकां सगल्यांक रोफे टीव्हीच्या नांवान, रोफे टीव्हीच्या फॅमिलीच्या नांवान, तांच्या स्टाफाच्या नांवान आनी सगळे रोफे टीव्हीक जो आदार करतात, ह्या चॅनल फुडें व्हरोंक आमकां आदार करतात, तांच्या नांवान आमी तुमकां सगल्यांक खुशाल बरीत नवें वरोस आवडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या 2021 ह्याच दिसाक जायते जाण भितर सरलेले, पूण ते आज आमचे मदें नाय. मुणगे ते मेले, पूण तूं आनी हांव अजून पासून जीव आसा आनी आमकां देवानूच म्हणजे बापानूच जिवे दवरल्यात. न्हय आनी कित्याक आमी त्याच्या पासत उजवाड जावंक, त्याच्या पासत आमी शायन जावंक आनी दुसरे कोण पडतात तांचे जिवीत आमचे उजवाडा वरवीं तांचे जिवीत बदलता ते भाशेन जावंक देवान आमकां दवरलेले आसात. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, आयजाया 60 एकान अशें म्हणटा, उठात जेरुजालेंदो आनी साना भाशेन तुमी शायन जावात. देवाची मोहिमा तुमचेर आसा आनी तुमचे वरवीं लोक उजवाडान येतले. प्रेज द लॉर्ड. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, देवाचें उतर कितें म्हणटा? उठात आनी शायन जाव अशें देवाचें उतर म्हणटा. मोगाच्या भाव भयणांनो, एक दीस हांव एक हॉटेलान बसून आसलेलो. 2 फावटी म्हाका हें घडलां आनी एकटो म्हाका पळयत रावलो आनी तो म्हजे बगले येवन म्हाका अशें म्हटलें, एंथनी तुजें तोंड सारकें शायन एक आंज्या सारकें दिसता. तर ताका खबर आशिल्ली की आमी देवाचें काम करतात म्हणून. आनी एक दीस तशेंच जालें आनी एकट्यान म्हाका विचारलें, तूं आज सारको शायन जाता कित्याक लागून? सो तेच भाशेन मोगाच्या भाव भयणांनो, हे लोकूय तुजे कडेन विचारतले तूं कित्याक शायन जाता काय म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, हे 2022 वर्स आमी जेजू पासत शायन जावया आनी अजून पासून जे काडोकान आसात तांकां उजवाडान आमी हाडुया. देवाचें उतर एक कडेन अशें म्हणटा, रोमन्स 13:12 म्हणटा, आमी ते वाचूया. द नाईट इज नियरली ओवर, द डे इज ऑलमोस्ट हियर. Let us stop doing the things that belongs to the dark and let us take up weapons for fighting in the light. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, हे कितें म्हणटा? रात काबार जाली आनी दीस येवचो जाला. तर आमी जे आमी पयलीं कितें करताले, जे रातीचे कितें करताले, ही रात म्हणले कितें आनी उजवाड म्हणले कितें, चडशे कितें वायट कितें जाता ते रातचें जाता. आनी जायते फावटी तुमी पडयलां आसतलें, वयर सकयल कोणूय कितें करप्शन करता ते पडयतात आपल्याक कोण अशें करून पडयतात काय म्हणून. जावं दी पुलीस हाटेर पयशे घेता आसतना, जावं दी खंयच्या ऑफिसान आमी वयता आसतना ते पडयतात आमकां कोण पडयता काय म्हणून आनी त्याच्या वरवीं मेजाच्या पोंदांतल्यान ते पयशे घेतात. ही जावन आसा काडोकाची संवय, हें जावन आसा काडोकाचो हॅबीट जावन आसा. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, कितें म्हणटा देवाचें उतर? रात काबार जाली आनी दीस येयलो.
तर आमी कितें करतात, वायट शक्ती कितें करतात, वायट कितें करतात, जे काडोकाचे कितें आमी करतात तें आमी बंद करुया आनी उजवाडान आमी भितर सरोन आनी काडोकाचेर आमी झूज करुया आनी काडोकाचेर आमी झूज करुया. तर मोगाच्या भाव भयणां, कशें आमी झूज करपाक शकतात? जरी तर तूं एक रस्त्यार वेता आसतना आनी तुज्या हातीन जायत्यो वस्तू आसात आनी अवचितूच थोडे गुंडा तुका अटॅक करूंक येता, सुरी घेवन तुका अटॅक करूंक येतात आनी तुज्या बॉड्सान एक आर्म आसा ते तेमकां खबर ना. तर ते आर्म काडटलो जाल्यार तुवें कितें करचें पडलें? तुज्या हातीन कितें आसा तें काडून दिवचें पडलें. तुजे कितें हातीन आसा तें सोडचें पडलें, नाल्यार जमडीर उडोवचें पडलें. कित्याक तूं झगडटलो जाल्यार हातीन कितें आसा तें पयलीं काडपाक जाय आनी तेन्नाच तुज्यान तें आर्म काडपाक जाता. तर त्या मनशान कितें केलें? तें सोकला उडयलें आनी आर्म काडलें आनी आर्म काडटरी ताणें फायर मारलो आनी तेन्ना ते सगळे पडोन गेले. तेच भाशेन मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी ह्या नव्या वर्सान भितर सरता आसतना आमचें जें कितें आसा आमकां सगळें खबर आसा. जायत्यो फावटी आमी कितें सोजमता, आमकां लोक पडना, आमकां कोणेच पडोवंक ना, कोणेच कांयच मुडोक ना. म्हणजे हांव लोकांच्या मुखार कितें दाखयता? हांव एक इनोसंट, हांव एक बरो मनीस म्हूण दाखोवंक सोदता. पूण उगडास दोरात, तुवें कितें केलां तें तुका खबर आसा आनी देवाक खबर आसा. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, जरी तर तूं झगडपाक सोदता जाल्यार तुजें पयलींची संवय, जे 21ची कितें संवय तुका आशिल्ली, जायत्यो फावटी आमी फोटी मारता. आमी एक कडेन वाचून पळोवया, एफिशियन 4:22 कितें म्हणटात ते पळयात. सो गेट रीड ऑफ युअर ओल्ड सेल्फ. म्हणजे कितें ओल्ड सेल्फ? म्हणजे कितें? पोन्ने तुज्या जिवितांत जे उजवाडाचें न्हय, जे जेजूच्या विरुद्ध आसा, जे मानामेंत दिल्लें तेजे विरुद्ध आसा, तसलें तुज्या जिवितांत आसा जाल्यार सोडून दी. मागीर which made you live as you used to. जे तुका तेच भाशेन ते कितें करताले, तुका जिवंक तें दितालें. The old self that was being destroyed by its deceitful desires. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, कितें जावं दी, जायत्यो फावटी असल्यो आमी चिंता, जायत्यो फावटी आमी आमच्या जिवितांत कोणाकू पडल्या उपरांत आमकां रोखडोच राग येता. मुखार म्हणटा आमकां रोखडोच राग येता, आमकां रोखडोच दुसऱ्याची आशा जाता. एक बऱ्या चेडवाक पडयला तेजी आशा जाता, बऱ्या चेड्याक पडयली तेजी आशा जाता, और आमकां तर पयशे तर पडले जाल्यार पयशांची आशा जाता. ह्या पासत आमी जायते जाण मोडके खेवता, गॅमलिंग खेवता, आमी हिंगा तिंगा पयशे करूंक वेता. देवाचें उतर एक कडेन अशें म्हणटा, हिब्रू 13:5 म्हणटा, पयशांचो मोग आमकां आसूंक जायना. पयशे कोन्नाका म्हणोंक ना, पूण मोग आसूंक जायना. जेन्ना आमकां पयशांचो मोग आसता, हांव म्हज्याच जिवितांत कितें करता, पयशांक लागून हांव कितेंच वायट करूंक वेता. वायट करूंक लायक करप्शन, नाडूक, लोकांचे कमिशन घेवंक, हे त्यो वायट संवयो हांव करता फक्त पयशे करपाक. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, पयशांची आशा ह्या नव्या वर्सांतल्यान आमी सोडुया. तर कोलोसियन्स 3:8 कितें म्हणटा तें आमी पळोवया. बट नाव यू मस्ट गेट रीड ऑफ दीस थिंग्स. हे वस्तू तुमी फाटी धरूंक जायो. ह्यो वस्तू तुमी कितें करताले तें ह्या नव्या वर्सांतल्यान तुमी बंद करूंक जाय, की देवाचें उतर म्हणटा. And now you must get rid of all these things. Anger. जायते फावट रोखडोच म्हाज्या बायलेन कितें म्हणत जाल्यार हांव रोखडोच रागार जाता.
और तुझ्या फ्रेंडान और तुझ्या शेजाऱ्यान और कोणें तुका कितें म्हणटा रोखडोच रागार जाता तर मोगाच्या बाबयणा ह्या नव्या वर्सांतल्यान आमी रागार जावपाचें आमी कमी करुया. रागार जावची न्हू, रागार जाल्या पासून रोखडेच आमी विसरोन तेजे कडेन बरो संबंद आमी करुया. अशें करून आमी शायन जावंक लागतली. सो दुसरें कितें म्हणटा पेशन्स म्हणजे पासेस म्हणटा तेका आमी जायत्यो फावटी जेन्ना आमकां कोणें कितें म्हणटा जाल्यार आमी कितें करपाक जाय पासेस काडुया. जाप करून तेका आमी इन्सल्ट करपाक जाय. मागीर कडेन म्हणटा इन्सल्ट आमी करपाक जायना आनी आमी दुसऱ्यांक दुखता ते भाशेन उलोवपाक जायना. जायत्यो फावटी जेन्ना तूं कितें आयकल्या उपरांत तुजी पांया कडेन राग आसा तो तकलेर चडटा आनी तूं मागीर तुगे पासेस कितें आसा तूं सारकें चडान चड रागार जावन कितें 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 म्हणटात. तर नव्या वर्सांतल्यान मोगाच्या भावयणांतलो हितूंतल्यान आमी भायर सरूया आनी लोकां दिसती पडों दी की 2020 वर्स ती येवन तुका म्हणटली तूं बदलला मगो, तुजें तोंड सारकें चमकता, तूं सारकें भुरगें दिसता. 80 वर्सांचें आहा तूं 60 वर्सांचें दिसता, वर 60 वर्सांचें आहा तूं 40 वर्सांचें दिसता, वर 40 वर्सांचें आसा तूं 20 वर्सांचें दिसता. अशें तुका लोक म्हणोंक लागतले. पूण तुज्यो संवयो ज्यो वायट संवयो आमकां दिसता त्यो वायट न्हू म्हणून, पूण त्यो वायट जावन आसा. देवाच्या उतरांतल्यान तर आमी वाचूच जाल्यार आमकां त्यो वायट जावन आसा. रागार जावप आनी दुसऱ्याक कितें इन्सल्ट जाता ते भाशेन आमी उलोवप आनी आमकां रोखडेंच कितें म्हणटा जाल्यार पाशन्स ना आमकां ते जाप करून आमी दुसऱ्याक कितें कितें म्हणप. हितूंतल्यान आमी नव्या वर्सांतल्यान आमी भायर सरूया. मुखार कितें म्हणटा नो इन्सल्ट. आमी कोणाक इन्सल्ट करची न्हू. जायते फावटी आमकां आमच्या जिवितान और जाप करून आमकां इन्सल्ट करता. कितें कितें उतरांनी आमकां लोक पाचारता. जायते जाण अशें म्हणटा कितें म्हणटा तो दुकोर रे, तो सुणो रे, तो चाडयो असो तसो तो तोटो रे, कुड्डो रे. तर ह्या नव्या वर्सांतल्यान आमी तांकां अशें उतरांतल्यान पासाची न्हू. कित्याक देवान रोस्त आसतना आमकां आपल्या भाशेन रोसल्यात. जेन्ना तूं तेमकां कुड्डो और तोटो म्हणटा तेन्ना कितें जाता तूं रोसणाराक तूं कितें करता इन्सल्ट करता. तर मुखार कितें म्हणटा तें पळया डू नॉट लाय टू वन एनदर. जायते फावटी आमी फोट्यो मारता. आमी घोरान बायलेक घोवाक और भुरग्यांक और आवय बापायक आमी फोट्यो मारता. कित्याक तांकां तूं खंय वयता तांकां गेलोलें नाका आनी ह्या पासत तूं तांकां फोट्यो मारून जायते फावटी तूं तुजेरूच कितें करता पातो काडटा आनी तूंच देवाक कडच्यान पयस वेता. तर मोगाच्या भाव भयणांदो आमी ह्या नव्या वर्सान हें सगलें फोट्यो मारपाचें देखून सगलें आमी विसरोया. आनी ह्या वरवीं कितें जातलें आमी उजवाडाची मनशां जातलीं आनी जो कोण आमकां पडयतात ताचे वरवीं कितें जातलें तेय उजवाडान येतले. तर मोगाच्या भाव भयणांदो मुखार आमी वाचुया. डू नॉट लाय टू वन एनदर फॉर यू हॅव टेकन ऑफ द ओल्ड सेल्फ विथ इट्स हॅबिट्स. तर मोगाच्या भाव भयणांदो आमी फोट्यो मारची ना. कित्याक आमी आमचे पोरणे 2021 और तेजे पयलीं आसलेले ते काडलां आनी आमी नवी मनशां जालां. आनी अशीं मनशां दिस इज अ न्यू बिगिनींग वीच गॉड इट्स क्रिएटर इज constantly renewing in his own image in order to bring you to the full knowledge of himself. तर मोगाच्या भाव भयणांदो देवाचें उतर कितें म्हणटा आमी पयलींचे जे वायट सोय आसात काडून दवरुया आनी आमी देवा सारकीं जावया. कित्याक देवान मनशाक रोस्त आसतना आपल्या सारको रोसलोलो आनी हो देवाचो प्लॅन जावन आसलो. स्वर्गार जाता तशें संवसारान जाल्लें देवाचो प्लॅन संवसारान जाल्लें देवाक जाय आशिल्लें आनी होच तेजो प्लॅन आशिल्लो. तर मोगाच्या भाव भयणांदो जेन्ना मनशान पातक केले उपरांत सगळे मनीस पातकी जाले सगळे. कित्याक आमी तेच भियेन आशिल्ले आनी ह्या फुडें येता तितलेय पातकी जातले.
पूण देवान जो प्लॅन येवजिल्लो तो ह्या मनशान पातक केला म्हूण तो फाटी रावंक ना. हे पातक सोडच्या खातीर, हे पातक काडच्या खातीर खूद आपणेच आपल्याच्या पुताक ह्या संवसारान धाडलोय. म्हणजे तो भियेन नासलेलो, पवित्र आत्म्याकडच्यान तो जल्मान आयलो. आनी ह्या वरवीं मनशां पातक नासलेली ताका जाय आशिल्ली, कित्याक ताणें रोसलेले ते भाशेन ताका मनीस जाय आसलो. आनी स्वर्गार जाता तेच भाशेन संवसारान ताका जालोले जाय आशिल्लें. आनी हेच पासत मोगाच्या भाव भयणांदो, हे नेव वरस आमी उजवाडान येवया. आनी आमीच जो उजवाड जेजून आमकां दिला, ह्या उजवाडान आमी फांकारुया आनी दुसऱ्यांकूय उजवाडान आमी हाडुया. तर देवाचें उतर एक कडेन अशें म्हणटा, एफेसियन 5:14 कितें म्हणटा तें आमी वाचुया. आनी ह्या वरवीं आमी जे कोण आजून पासून न्हिदल्यात म्हणजे देवाचें उतर कितें म्हणटा, उठात. कितें म्हणटा, उठात. हांव वाचतां. For anything that is clearly revealed becomes light. That is why it is said, wake up sleepers. म्हण न्हिदल्यात ते जागे जायात म्हणटा, जागे जायात. न्हिदल्यात ते जागे जायात. मग कोण न्हिदता? केन्ना न्हिदता? रातचे काडोख जाल्या उपरांत ते न्हिदतात. तर काडोख म्हणलें, काडोख येता तेन्ना कितें जाता? न्हिदल्या उपरांत कितें जाता? न्हिदता तेन्ना वायट तुका चिंतना येता. तुजे आज कितले पयशे जोडले, हे हुंयचे बायलेचे, हुंयचे दादल्याचे तुका विचार येतात. प्रेज द लॉर्ड. तर तो कितें म्हणटा, उठात आनी चलात. म्हणजे तें सोडात. उजवाडाचे मनशां जालेले भाशेन हांवें पयलींच एक स्क्रिप्चर दिल्लो तुमकां. रोमन्स 13:12 म्हणलेलें. कितें म्हणलां, रात काबार जाली आनी दीस येयलो. तर दिसाचे मनशां आमी जालेल्या भाशेन भोंवया. तर हिंगा कितें म्हणटा, उठात न्हिदलोल्यांदो. आनी कोण मरणान आसलोल्यांदो उठात म्हणटा. मरण म्हणलें कितें? जे काडोकान, जे जेजूक ओळखनात ते मरणान आसात. जे कोण जेजूक ओळखतात ते जिवितान आसात. तर मुखार कितें म्हणटा, वेक अप स्लीपर्स अँड रायज फ्रॉम द डेड. मरणांतले उठात अँड क्रायस्ट विल शायन ऑन यू. प्रेज द लॉर्ड. आनी जेजू तुमचे वरवीं फांकारतलो. जेजूची महिमा तुमचे वरवीं फांकारतली. आनी ह्या वरवीं लोकांक गमन येतलें तूं खरेंच जेजूचो सीस म्हणून. तर ह्या न्याय वर्सांतल्यान आमच्यो वायट संवयो आमी ते सगळे सोडुया. तुमकां खबर आसा तुमच्या जिवितांत तुमी कितें वायट केलां तें. जायते जाण आमी एकामेकाचे रागार जातात. वर्साच्या वर्साक आमी एकामेकाक उलयना. तर मोगाच्या भाव भयणांदो, ह्या वर्साक भितर सत्ता आसतना जरी तर तूं रागार आहा जाल्यार देवाचें उतर म्हणटा, तूं एक फोटकिरो, तूं एक किरमींदोर. आनी देवाचें उतर अशें म्हणटा, जे किरमींदोर आसात ते, फोटकिरे आसात ते स्वर्गार पावचे नात. रेव्होल्यूशन 21:8 म्हणटा. देवाचें उतर एक कडेन अशें म्हणटा, 1 जॉन 4:18-19 अशें म्हणटा, कोणूय तर देवाचो मोग करता अशें म्हणटा. आनी पूण भावाचो दुयेस करता तो एक फोटींग म्हणटा. आनी रेव्होल्यूशन 21:8 म्हणटा, सगळे जे फोटींगपण करतात ते उज्याचे हितून लासतले म्हणजे ते स्वर्गार पावचे ना. तर हे नेवरस आमी भितर सत्ता आसतना देवाक आर्गां दिवया 50 वर्सां पासत. आनी आमच्या जिवितान कितें जालां तितलेय पासत आर्गां दिवया. आनी देवा कडेन आदार मागुया. ह्या वर्सान आमकां तुजे पासत चमकता तसले मनीस कर म्हणून. आनी आमी जायते पावटी खंयचोय ब्रादर खंयच्या डिनोमिनेशनाचो जावं दी, जेन्ना तो जेजूचें उतर सांगूंक वेता तेन्ना आमचे मदले जायते जाण ताजेर रागार जातात. मोगाच्या भाव भयणांदो, देवाचो जरी तर तूं तांकां आडायता, देवाचो शिराप तुमचेर आसतलो.
1 कोरिंथियन 9:16 म्हणटा, शिराप तांचेर जे देवाचें उतर परगटना तांचेर. तर देवाचें उतर परगटपाचो हो एक हक्क जावन आसा आमचो. तर तुज्या शेजारान कोणूय जावं तो खंयच्या डिनोमिनेशनाचो जावं दी, देवाचें जेजूचें उतर तर तो सांगता आनी दुसऱ्यांक उजवाडान हाडूंक तो सोदता, तांकां हाडाय नाकात आनी वयल्यान तांकां उर्बेवंत करात, जाता जाल्यार तांकां आदार करात. तर मोगाच्या भाव भयणांदो, आनीक पावट तुमकां सगल्यांक एक खुशाल बरीत नवें वर्स 2022 आमी आवडेता. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू.